पळय आरटीओन पयलीं जाग्यार गाडयो दिताना पळय त्यांची जागा आहा काय ना ती पयलीं पळोवंक जाय आनी तेन्ना गाडी इश्यू करूंक जाय नाल्यार असले प्रॉब्लेम जायत रावतले. दिल्ली सरकारान हे ऑलरेडी इश्यू रूल काढला जेन्ना गाडयो न्यू दिता पळय तेन्ना त्याची गाडी जागा आहा काय चॅक करूंक जाय मागीर जागा दिवंक जाय नाल्यार असले प्रॉब्लेम जायत रावतले. हांगा गाडयो पार्क करून दिवंक फावना कित्याक हेवी व्हेकल हांगासून वचत आसता आनी सांजच्या टायमार जेन्ना वर्किंग आवर्स आसता तेन्ना लोकांक खूब त्रास जाता. त्या खातीर आरटीओन कितें तरी एक्शन घेवंक जाय हांगासर आनी पुलिसांनी कितें तरी एक्शन घेवंक जाय गाडयो काडपाक. पंचायती कितें सांगता ह्या बद्दल कित्याक हे जाता पळय ते सारखे पंचायतीच्या फुडल्यान गाडयो आरटीओ पार्क बरोवंक आसता. जाय आरटीओ बरोवंक जाय की जेन्ना तुमी गाडयो इश्यू करता तेन्ना जी जागा आहा पयलीं पळोवंक जाय आनी मागीर तांकां दाखयता अशें कितल्यो गाडयो पार्क आसता हांगासर. ना म्हटल्यार हांगासर हो रोड फूल आसता. हो रोड आसता पळय थंयसून ते अवतेसर मेरेन आनी चौगांवाचेर आसना पळय हांगा आतां स्वीट बेकराचेर ते पंचायती घरा मेरेन सालिगांव मार्केटा मेरेन फूल आसता जागा. ओके ह्यो गाडयो हांगासर कंटिन्यूस दोनूय सायडीन पार्क आसता फूल. कित्याक आमी पयलें आतां गाडी ज्यो पार्क आसा पळय त्यो ऑलमोस्ट ना म्हणत जाल्यार 3 मिटराचो जागो दोनूय सायडीन वयता. सांजचो हांगा फूल हे आसता गर्दी आसता गाडयो क्रॉसूय करूंक मेळना लोकांक इतलो त्रास इतलो जाता. त्रास जाता लोकांक. फाल्यां सकाळी जर कोणाक गाडी लागली कोण चलोन वयताना जर कोणाक Accident लागली जावपाचे खूप चान्सीस आसता. जाल्यार कोण हेका जिम्मेदार कशें कितें. तेन्ना पंचायतीन कितें तरी एक्शन घेवंक जाय कोणाक दुसरी तांकां एक तर दुसरी जागा तांकां दिवंक जाय पार्किंग करपाक नाल्यार आरटीओ करून घेवंक जाय तेंची जागा आहा तांकांच गाडयो इश्यू करूंक जाय जाल्यार जागा दिवंक फावना गाडयो दिवंक फावना. ओके आतां दिल्ली सरकारान हे रूल काडला तसो. ओके सो आतां आमी पळयलां की पंचायतीन आमकां सांगलां की हांगासर सायनबोर्ड मारले वयतले नो पार्किंग. तुमकां दिसता की सायनबोर्ड जर मारलो जाल्यार ह्यो गाडयो हांगासर पार्क जावच्यो ना. जावचें ना पुलिसांनी एक्शन घेवंक जाय. नो पार्किंग थंय लायता काय पुलिसांनी एक्शन घेवंक जाय न्हू. सायन नो पार्किंगाचे जागे लायले जाल्यार पुलिसांनी एक्शन घेवन तेजे काडूंक जाय कित्याक कायदो येतलो न्हू भितून रुल्स अँड रेग्युलेशन येतले भितून. गाडयो कंटिन्युअसली पार्क आसता हांगा. एकदा सायन बोर्ड मारलो नो पार्किंग तेन्ना पुलिसांनी येवन ते काडूंक जाय तेन्ना कायदो भितून लागतो कायदो लागू जातलो न्हू. Those are not from Saligaon. I think most of the cars are from Kalangut side, and there are cars which are here for days together. As you can see, one car is almost dusty over there. तो खूप दीस जाले हांगासरूच आसा. थोड्यो गाडयो हांगाच आसता कंटिन्युअस कितले दिसूच कोण येता तो चड वेळ काय रावचो ना. फार्मासीनी येवं पंचायतीनी येवं रेस्टॉरंटांनी येवं एक वरभर लागत पूण ह्यो गाडयो 24 तास 2-2, 3-3 दीस हांगाच पडून आसतात. कितें म्हणून कांय समजना. हांवें अशें आयकूंक आयलां की ऑलरेडी पंचायतीन हे काडिल्ले म्हणून नोटीस तांकां. Notice was given by the Panchayat much before COVID that no cars should be parked here. So after the notice was given, all the cars had disappeared from there. Now again the cars have come back here, and there is one car from Gujarat, which is अशें So करून they भायले must have gone to the beach and parked the car here to escape the pay parking. So this and it creates a traffic jam here. And there is a restaurant here. We cannot park the scooters there and go to the restaurant because there is no parking left. So this is what I wanted to say. ह्यो दिसभर आतां गाडयो पार्क आसता आतां कोणाच्यो कितें कश्यो आयडेंटिफाय करप. मोस्टली आसा रेंट कार्स आसात थोड्यो प्रायवेट व्हेकल्स आसता. आतां म्हाका फॉर एग्जांपल फार्मासीन वचपाक जाय पार्क करपाक जर म्हाका चड वेळ लागचो ना एक 10 ते 15 मिनटां वखद घेतला येलो हांव गाडी घेतलो गेलो. पूण ह्यो गाडयो जर पळोवशी जाल्यार दिसभर हांगा आसता थोड्यो 2-2, 3-3 दीस आसता. आतां कोणाच्यो म्हणून कश्यो कळटल्यो त्यो बसी हे गाडयो आमकां. ताका लागून कितें तरी पंचायतीन हाजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवंक जाय. स्ट्रॉंग आनी स्ट्रिक्ट आनी एक जागो कितें तरी तांकां आयडेंटिफाय करून दिवंक जाय हांगा पार्किंग करपाक गाडयो. कित्याक ह्यो दिसभर गाडयो आसतात हांगा 2-2, 3-3 दीस. आतां कितें कोणाच्यो गाडयो कितें खात म्हणून कांयच खबर ना म्हाका कांयच कळना कोणाच्यो गाडयो. कित्याक कोण पंचायतीन जर कसले कामाक आयलो चड वेळ लागचे ना एक वरभर लागत. गाडी घेतलो गेलो पूण ह्यो गाडयो दीस रात हांगाच आसता. तर कोणाच्यो आनी कितें म्हणून हय चडश्यो कंटिन्युअस आसतात. ताणें तें हें केल्लें म्हणटा तो ताणें Letter was given to the
I think, to the police to remove all these cars from here, Yeah. which was before COVID. तुमकां कितें दिसता आतां फाल्यां जर हांगासर नो पार्किंग बोर्ड मारले तर गाडयो बंद जातल्यो वो तांकां सुटेबल जागो दिवचो हय सुटेबल हय आमी पंचायती कडेन कितें मागता की एक सुटेबल जागो दिवचो पार्किंगाक खंय तरी एक जागो प्रोवायड किंवा पंचायती फाटल्यान कितें जागो आसा जाल्यार थंय एक पार्किंग दिवचें आनी रोड फ्री करचो किंवा रस्त्याक एकाच वटेन तरी पार्किंग दिवचें म्हणजे दोनाय वटेन जे पळय पार्किंग करता ते दॅट इज नॉट प्रॉपर कित्याक सांजच्या टायमार खूबच आनीक ट्रॅफिक जाम जाता ताका लागून बरें एक सायडीन दिता एक सायडीन तरी दिया दुसऱ्या सायडींतल्यान काडून उडय अशें हांव रिक्वेस्ट करता पंचायतीक कितें तरी ताचेर इमिजिएट एक्शन घेवचें कितें सांगूंक सोदता की आय तुमी हे बद्दल ट्रॅफिक आता आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा ट्रॅफिक PI कडेन ताणें तशेंच सरपंचान सजेस्ट केलां की एक जागो आयडेंटिफाय करून दिवचो म्हणून ट्रॅफिक हें करपाक आनी नो पार्किंग बोर्ड्स घालचे सगळे Regarding the same issue we have asked certain authors that we have no parking boards we have they allow them 100%. The local there is no parking restricted. Secondly, regarding heavy vehicles you pass at the internal road. We will can put height barriers there. And you also notification collector that restricted entry for heavy vehicles in that area with boards in place. Sir, but do you think the no parking board मारले जाल्यार the people will listen व फायन मारली वयतली व कितें सांगले वयतले तांकां कितें तुमी आतां ह्यो गाडयो पार्क करता पळय पंचायती फुडल्यान तो करी नाकात म्हणून कित्याक खूब वर्सां जालीं आमी पळयता गाडयो पार्क करता आनी सारकें ट्रॅफिक सांजेच्या टायमार जाम आसता मागीर ते लोकल आमचे पावले थंय रस्त्यार रावतात बाकी सेलिंग जाता नुस्तें विस्तें. So basically what happened मी खूप पार्क करतलो त्याकडे मागचो येता म्हाका बाजारय लागले तितून बाजार वयता पोस्ट फार्मसी पंचायत ऑल क्लबड वन प्लेस सो लोक कितें करता मातशें 2 मिनटां लागून येता वयता आमी जाता लोक वी रिक्वेस्ट आमी बरोवनी घातना एक पार्किंग आयडेंटिफाय करची वन प्लेस सो पीपल कॅन पार्क देर आनी कोणूय जालो लोकल जावं लोकल रेजिडेंट जावं नाल्यार भायले कोणी कोण बाजाराक वयता फार्मसी वयता ते कॅन पार्क ओवर देर हांगा कितें पार्किंग फॅसिलिटी ना most important. That has to be in place, has to be seen, and the parking earmarked. Parking has to be earmarked. So there were long-term problems as well. Yes. ती आमी तुमकां लेटर धाडलेली तेन्ना की Okay. त्यो हे करच्यो म्हणून काडच्यो म्हणून हांगासर प्रॉब्लम जाता ट्रॅफिकाक नो पार्किंग हे करच्यो म्हणून आनी तशेंच ती आमची चर्च आवडली पळय ताच्या फुडल्यान थंय हे केलें ओपोजीट. दुसरो विषय आता आम्ही पळयला की ते सालेगाव उबो रोड हा कलंगूट रोड पुलीस स्टेशन रोड थंयसर जे आतां हॉकच आसा पळय त्या जास्त प्रमाण सांजेच्या टायमार आसता आनी त्या थंयसरूय ट्रॅफिक जाम जाता एक्सिडंटूय चड जाल्ले पळयला आमी सो ताका कशें तरेन पळयतले ती गाडयान शॉप गाडी हा हॉकच तांकां तांचेर आमी कितें तरी एक्शन घेतलें आतां चड जालें ते आमी बंद करून दिलें. सर पण अजून एक्शन जावंक ना तेचेर कित्याक तुमी आतां जे लायसनां दिल्यात पळय ती लायसनां जो लायसन होल्डर आहा तेणें काडून रेंटाक दिला आनी तो दुसरो कंट्री चलयता. दुसरो चलयता आमी कितें करता आमी लायसन कोणाक दिवपाचें बंद केलां आतां पयलींचे हात पळय ती ते कितें करतात आपूण घेतात आनी दुसऱ्याक दितात करून तातूंत थोडे ओन चलयतात आपूण ते आमी रजिस्ट्रेशन करून ते करतले आनी कोण पळय दुसऱ्याक दिला आनी ते काडून उडयतले बंद रिवोक करतले लायसन तेंचे. लायसन रिवोक करतले. ओके पण आता ट्रॅफिक ताणी पयशे चलोवंक दिना जाल्यार सोडचे. ओके तो एक विशय जालो पर्सनली चलोवपाचे पूण जे आतां तांकां लागून जे ट्रॅफिक इतलें जाम जाता ताका कशें पळयतले. ते कमी केले म्हणून मागीर ट्रॅफिक जाम जावन वयचे ना तिथं ओके ते पळय आमी कोणें दुसऱ्याक दिला ती कॅन्सील करतले म्हणजे आपूण हाडून मागीर ट्रॅफिक जाम जावन पावचे ना कमी जातली आनी कोणचे 7-8 तितले 500 कितें ओन चलयतात तेच आसतले. येस कितले जाणांक हांवें लायसन दिल्लें आहा तर एक्चुली ते कित्याक ना म्हटल्यार ते आतां 50च्या भायर आहात ती. आतांची पळय न्हू ही लायसनां पयलीं सान दिल्ली पळय ती रिन्यू करून करून उरल्या न्हू ही लायसनां कोणाकूच दिवंक ना. न्यू कोणाक दिना ना. आतां जे थोडे जाण आहा ते बेश्टे भरल्यात इलिगली थंय. ना कोणाची तरी चलयतात लायसन